मोगळा सोम्या, हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता, आमकांस तुज्या हातांनी समर्पण दिता, पवित्रत्म्या तुजे भायर आमकां फकत थंयसर बरयल्लें उतार मात्र थंयसर आसता, पूण तूं ताचेर तुजो उस्वास फुंकताना, जीव फुंकता आसतना, प्रकटण दिता आसतना, उगडापण आमकां करता आसतना, आमकां शिकयतना, आमच्या काळजांत उलयत आसतना थंयसर जीव येता, आशिर्वाद येता आनी आमची जिवितां बदलतात, आमच्या जिवितांत संतोशकायन दादोसकाय येता। सोम्या तूं आमकां मोळ, तूं आमचे कडेन उलय, हो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता, आनी तुका हांगासर स्वागत म्हणटा, आमच्या घरांनी स्वागत म्हणटा, आमी बसलेल्या जाग्याचेर आनी आमी ध्यान करचे त्या उतराचेर तुका स्वागत म्हणटा, तुजो उस्वास फुंकूंकू, तुजो जीव फुंकूंकू, तुजें प्रकटन दिवंकू आनी आमची जिवितां चड फळाभरीत जावचे खातीर ती चडीत रुपांतर करूंक तुज्या लागीं आमकांच समर्पण दिता आनी हें मागणें करता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान, आमेन। सो आज एक नवी स्टडी हांव आरंभ करतां, पूण आमी परत परत दंडोताच्या कृत्यांक आमी परत परत वसोंक आसतलें, रॅफर करतलें हांव एपिस्टल्स पत्रां, पावलाचीं पत्रां सकड आमी पळयतलें हांव ह्या स्टडींत। आयचें ते आरंभ करचें ते फस्ट ते ताचे त्या ते एक टायटल हांवें दिवचें जाल्यार, आनी हें टायटल कंटिन्यू जाता आनी तांचो विंगड विंगड संती आमी पळयतले हांव। सो शिस्त करची बावर्ताची मूळ तत्वां वा प्रथम तत्वां आनी तांतू खऱ्या सुवार्थेक वेंगचें। सो आज ती मूळ तत्वां आनी ती मूळ तत्वां आमची ती सुवार्था दिवची रीत या सुवार्था घेवची रीत आनी खरी सुवार्था म्हळ्यार कितें ताचे विशयांत इल्लें चड गुंडायन पळोवंक आनी आमी अर्थ केल्लें या आमकां मेळिल्ली सुवार्था ती सारकी गी म्हणलें एक सवाल घालून देवा मुखार वचून आमी ते दुसऱ्यांक सुवार्था दिता आसतनाय तांकां खंयच्यो संगती आमच्या सुवार्थेंत आसा जंय तें सकड एक स्वस्थ रितीन देवाच्या उतराक आदार जावन न्हय आमकां कोणी दिल्लें तेंच आमी बायाट कर न्हू या सांगिल्लें तें बायाट कर न्हू या अशें पुरो आसचें म्हूण, पूण त्या पयल्या सभेंत आनी सुवार्था तांकां मेळटा आसतना कशें तीं मुखार गेलीं, कित्याक म्हळ्यार एक फावंडेशन आमी पळयता, एक बुन्याद घालची आमी पळयता, त्या बुन्यादीचेर ती बुन्याद घट्ट आसा जाल्यार ताचेर कितलेंय बांदून आमकां वसोंक जाता। आमी बिल्डिंगाचे प्लॅन ब्लू प्रिंट म्हण आमी घेता, आर्किटेक्चर शिल्पी इंजिनियर सबार जाण तांचे ते नकाशा तयार करतले, ते कितें पुरो गरज आसा तें सकड तें करच्या खातीर घर बांदूंक वता आसतना एक बुन्याद घट्ट बुन्याद घाल्यार ताचेर बांदूंक सर सारकें जाता। ओके, आमकां घरां बांदिल्ल्यांक आनी बांदूंक चिंचांक या बांदिल्लें पळयतल्यांक आमकां तें सकड कळीत आसा, तशेंच त्या देखून आमी हांगासर पळयता थोड्यो संगती आनी आमी आरंभ करता मातेवाच्या वांजेलांत 28:28 अध्यायांत थंयसर आरंभ करून आमी मुखार वता। सो आमकां एक सारकें समजोनी मेळचे खातीर आनी तें जावन आसा जेजू ग्रेट कमिशन कितें म्हणलें तो आदेश जेजूचो ती आज्ञा तेणे दिल्ली ते आमी वाचता 28:28 जेजू तांकां सांगता, जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो 18 वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वसा आनी समेस्त पर्जांचे शिस्त करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हण उगडास दवरा। ओके, सो हांगासर आमी आरंभ करतना ह्या मूळ तत्वां विशयांत शिकता आसतना आमी पळयता ह्या प्रथम तत्वां विशयांत आमी शिकता आसतना क्रिस्ताचीं तीं प्रथम तत्वां, बावार्थाचीं तीं प्रथम तत्वां तो कितें सांगता,
देखून वसा अधिकार म्हाका दिला, सगळं सर पदवी आणि अधिकार सर्गी आणि संसारी देवान म्हाका दिला, देखून वसा आणि समयस्पर जांचे शिस्त करा. ओके, शिस्त करा, शिस्त जावचे जेजूचे ते ते त्या मिसावांत त्या त्या जेजून तांकां धाडच्यांत कितें आसलें थंयसर शिस्त करचें, शिस्त जावचें. आनी कशें शिस्त करचें? शिस्त करूंक तुवें वसोंक जायजे आनी सुवार्था तुमी प्रगट करूंक जायजे दुसरे कडेन. दुसऱ्या दुसऱ्या सुवार्थेनी आमी वाचता आसतना, सुवार्था म्हणटा हांगासतना गॉस्पल ते दिवचें गॉस्पल न्ही बरयल्लें बुका विशांत या सांग थंयसर आमकां वाचूंक थंयसर दवरल्लें त्या विशांत आमी पळयता आसतना त्या सुवार्थेनी मातेवाच्या वांजेलांतले आमी पळयता वांजेल मार्काची लुकाची जुवांची तातूंत हर एक कडेन थंयसर कितें सांगता तो धाडटा तांकां, तांकां वसोंक सांगता. हांवें कशें जुवांच्या वांजेल्यान तो सांगता कशें बापान म्हाका धाडलें तशेंच तुमकांय धाडटा म्हूण सांगून उरोवल्ले कडेन तो तांकां वचून सुवार्था कसली सुवार्था म्हूण तो सांगता ती पातकांच्या बोक्सान्याची सुवार्था सकयल तो सांगता. सो वचून तुमी ती सुवार्थ प्रगट कर न्हू. ओके, सुवार्थ प्रगट करनातल्यार शिस्त करूंक जायना. सो समयस्पर जांचे शिस्त करा, तांकां पवित्र स्नान दिया आनी सर आज्ञा पळोवंक. हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा ताचे ताणें कसल्यो आज्ञा दिल्यात ताची सर शिकोवण. क्रिस्ताची सक्कड शिकोवण, ती सक्कड शिकोवण ती तांकां शिकोवण दिया म्हूण सांगून. सो तें आमी पळयता. तर हांगासर कितें तीन संगती प्रमुख रितीन पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा तो सांगता कशें शिस्त करचें म्हूण करच्या विशयान. सो जेजूचें जेजूची आशा जावन आसली कितें वचोन ती सुवार्था प्रगट करून तांकां शिस्त करा, तांकां पवित्र स्नान दिया आनी तांकां शिकया, शिकोवन दिया. सो सुवार्था व्हरून वचून तांकां ते सर परजांक, सर राष्ट्रांक, सर देशां भासांच्या विंगड विंगड एथनीक ग्रुप्स भासांक तांकां ती सुवार्था दिवंक, ती सुवार्था आनी तांकां पवित्र स्नान दिवंक. पवित्र स्नान म्हणटा आसतना परत आमी पवित्र स्नान कित्या खातीर हांव जेजूक ह्या दिसा तावन हांव जेजूक सरवलां ताची शिकोवण हांव पाळटां आनी ताची शिकोवण पाळटल्या सांच्या पाळटल्यांच्या मेळींत हांव मेळटा म्हूण सांगप पवित्र स्नान असो अर्थ तो. मस्त संगती आमी त्या वेळाचेर शिकता पूण बेजीक संगती हें आमकां कळत जाल्यार आमकां व्हडती सुटका जाता. ओके, आमी त्या मेळींत मेळटा, एक एकलीं रावंक न्ही. आमी त्या मेळांत त्या एका कुटुंबांत त्या देवाच्या कुटुंबांत आमी सांगता मेळटा, त्या सभेंत देवान दवरलेले कडेन आमी मेळटा. ते बॅप्टिजम म्हणटना थंयसर ते सकत फकत इंडिविज्युअल जावन बाप्तीज काणून हांव विंगड जावन रावंक न्ही, बगार सांगता जियोंक, कुटुंबाचो सांदो जावन जियोंक, कुडीचो सांदो जावन जियोंक आनी ती शिकोवण घेवंक, शिकोवण घेते रावंक. सो कमिटमेंट तें त्या बाप्तिस्मा वेळाचेर ती सर शिकोवण हांव वेंगतलो. काली ते म्हणचे न्ही त्या विशयान आमी सर डिस्कस हांव करूंक वेता मुखार. एक्चुअली म्हजी आशा जावन आसली हें डिस्कशन जावचें बरी, पूण तें आमकां रेकॉर्ड करूंक आनी तें पुरा कस तो देखून हांव जाता तितलें तें ह्या रितीन व्हरतां आनी उपरांत आमी सारक्या तें एक डिस्कशन करून कशें वाडचें, कशें उडास दवरचें, ह्यो सर संगती आमी उडास दवरच्यो, परत परत उडास दवरून एकामेकाक सहाय करची त्या विशयांत मोकलें कितें एक सडीत स्टेप्स सडीत मेटां आमी काडूंक आसात त्या विशयांत हांव मुखार उलयतलो. सो कितें सर ती शिकोवण, फकत जेजूचेर पात्यांनी हांव दवरतां, जेजूक हांव स्विकार करतां म्हणल्यांत मात्र न्ही आमचे देखून तें गॉस्पल आज ते प्रत्येक तरेन आमी शिकोवंक वता तो ती सुवार्था कसली, त्या सुवार्थेंत कितें आसा जाय, आमकां सुवार्था दितना कोणें आमकां कशी सुवार्था दिल्ली, आमी कशी ती घेतली आनी आमी सुवार्था दितना कितें आमी म्हणटा, पयलें उतार आमी कशें आरंभ करता तें सकयल आमी देवाच्या सोम्याच्या त्या ह्या उतरांत कितें आसा तें पळोवन आमी मुखार वेतल्या. ओके, सो जेजून सांगलें सर आज्ञा तांकां शिकोवंक म्हूण सांगून आनी शिस्त करचें, खंय शिस्त करचें एक एकल्याक न्ही बगार सभेंत शिस्त करचें.
सभेंत सगळ्या त्या सभेच्या त्या विश्वासांच्या मेळींत तांकां तांकां शिस्त करचें. आमी पयलें सभार पोटी आमी मनशां आसले हांवें शिकोवन दिल्या, पूण आतां तें चिंताप तें सी समजोनी देवाच्या उतराक सरी जावन पवित्रत्म ते थंयसर उजवाड घालून ते चिंताप तो बदलिता, आमकां ट्रान्सफॉर्म करता. ओके, रिन्युअल ऑफ मायंड इज पार्ट ऑफ दॅट. आनी तूं एक संगत हें शिकता आसतना एक तांतू एक प्रत्येक तरान आमी पळयतले हांव रिन्युअल ऑफ मायंड ह्या आमची मोत आमचे चिंताप आमची चिंतना सकट ती बदलूंच्या विशयांत. पयलें आमी मस्त ह्या विशयान स्टडी केल्यात जावं करू, हांवें स्टडी केल्यात, हांवें शिकोवन दिल्या, हांवें मस्त कडेन शिकोवन दिल्या हांवें शिसां विशयांत. शिस्त जावचें म्हळ्यार कितें तें सकट तें पू सकट आतां देव ताचे ते एक नव्या रितीन म्हाका एक नवी समजणी तो दिता आसा, आनी तीच समजणी पाशार करूंक ती हँड ओवर करूंक ती इम्पार्ट करूंक म्हजी आशा जावन आसा. कित्याक आमी हांव भोंवतणी पळयतां, सभार सभांक पळयतां, आमचे भितरच आमी पळयतां, आमी ते शिस्त जावच्या विशयांत ह्या देवाचे सर्त शिकोवण घेवच्या विशयांत आमकां ते सारक्या रितीन समजोवंक आमी सकोवंक ना. आमी थोडे फावटी तत्त संगती परत परत आमी उलयतां, त्यात्त संगतीनी आमी उलयतां, देवाच्या उतरांत कितें आसा की तें दूद खावन रावंक न्ही, बगार घट खाणी ते जे खावंकू आमकां वसोंक आसा. सो देखून आमकां तोळ तोळ आमी उडासा काडटा हांव थोड्यो संगती, पूण थंयसरच रावंक तेंच आमचें घर करून रावंक न्ही. देवाचो देवाचो मोग देवाची कृपा ती आसा देखून ती आमकां मेळटा देखून आमी तेंच ताचे विशयांतच आमी थंयसरच तें आमकां बरें लागता देखून तें उतार मात्र आमी घेवन देवाची देवान उरुल्लें सांगचें कितें पुरो सांगता आमच्या जिवितांत ती बदलावण येवची, आमची मोत चिंताप आनी आमी उलोवची रीत आमी वेव्हार करची रीत आमचे संबंद आनी ताचो प्रभाव पडचें तें जे देवाक जाय तें जेजूक जाय जे एक कम्युनिटी आमी देवाची कम्युनिटी देवाचो एक देवाची एक तो एक मेळ आमचो या तें एक ती एक समुदाय एक देवाचें कुटाम देवा हांचे थंय कितें की जालां म्हणलें दाखोवन दिवचें तसलें तें तसलें एक कम्युनिटी या एक कूड सभा जावन लोक जावन आमकां परिवर्तन करूंक देव आशेता. तें आमचें थंय जावना जाल्यार तें आमी जायशें करूंक देव आज आमकां अपयते आसा. आनी ह्या स्टडीचो मूळ उद्देश तस्सो जावन आसा, शिवाय दुसरो खंयचोच न्ही. सो देखून आमी थोड्यो संगती परत आमी पळयता, पूण नव्या रितीन नव्या उजवाड पवित्रत्म्यान उजवाड घालता आसतना तें घेवन आमकां मुखार वसोंक देव कुमक करतलो. सो तर आज त्या हांवें स्टार्टिंगार सांगिल्ले बरी ह्या मूळ तत्वां पैकी पयिल्लें तें आमी तें पळयता एम्ब्रेसींग द गॉस्पल ह्या देवा ते एक सुवार्ता सुवार्थेचो संदेश सालवासावचो संदेश तो आमी घेवचें ताका ताका वेंग मारचें आमच्या जिवितांत. तशें म्हळ्यार कितें तें फकत आयकोवचें गी आयकोन एक मागणें म्हणचें गी आमकां सभार पोटी आमी तें सवाल आमी विचारचें जाल्यार आमकां सुवार्ता कशी मेळिल्ली. हांव म्हज्या विशयांत सांगचें जाल्यार म्हाका फस्ट म्हजे कडसून येता आसतना उपरांत ऑफकोर्स त्या वेळार त्या विशयांत एक ल्हानशी टेस्टिमनी हांव मागीर अकरेक वेळ आसल्यार हांव सांगतलो म्हज्या विशय जिवितांत कितें घडलें म्हूण सांगून. सो हांव सोम्या थंय आयिल्लो कॅरिजमॅटीक रिन्युअला मुखांत कॅरिजमॅटीक रेट्रिटाच्या मुखांत म्हजो ते एक थंयसर देवाचें काम म्हजे थंय तें प्रारंभ जाल्लें. ओके, म्हज्या कुटुंबांत सो मे बी आय जस्ट से इट एन देन गो. म्हज्या कुटुंबांत पाद्री आसात, म्हज्या कुटुंबांत माद्र आसली, हे सकट असल्या एका कुटुंबांत हांव आयिल्लो. आनी तसल्या म्हाका देवान एक अवकाश दिलो ताका वळखोवच्या रितीक. ओके, कोणायक ल्हान करूंक या अपमान करूंक म्हजे चिंताप न्ही, या कोणाय की आमचे कुटुंबदारां आमचे भाव भयणी त्या समर्थींत ती आसात तांचे हांव आमी कितें घेतलां तें सारकें आसलें देवाच्या उतराक सरीज आसलें या ती शिस्त ते शिकोवण ते कमिटमेंट त्या खातीर देवाक आमी वर्गां दिता आसतना त्या तें कर्ण आसता आसतनाय आमी कोर्नेलियसाच्या जिवितांत पळयता.
कोर्नेलियसाच्या जिवितांत कोर्नेलियस एक देवोत मनीस आसलो, दान धर्म दितालो, सकट करतालो, देवाक भियेतालो म्हणून आमी पळयता. ते सकट कर न्ही ताका थंयसर सोडवून मेळोंक नातली. आनी आज आयच्या संदेशांत आयच्या ह्या स्टडींत आमी थंयसर वेतल्या थोड्या वेळान. तसल्या स्थितींत हांव स्थितींत आसतना देवान म्हाका अवकाश दिलो. कोर्नेलियसाक कशें अवकाश दिलो की त्या धार्मीक रितीन तो आसतना देवाक भियेत आसतना उपवास मागणें करतासतना दान धर्म करतासतना देवान ताका सांगलें हें फावना तुका, हें फावना. देखून आज हें ही स्टडी आमी करतासतना अशें पुरो करनासल्ल्यांक तांकांय देव त्या सूत्रांत हांव तेंचो सांगता हें सकड पावना. त्या निकोदेमसाक देवान जेजून सांगलें तेंस तुवें नव्यान जल्मल्ल्या करीत तूं देवाचें राज पळोवंक शकचना. हें पुरो करनासाय, तूं धार्मीक रिती करनासाय, तूं देवाचे उतार वाचताय, सकट करताय, रिवाजी पाळताय, पूण केदळा तुजो तुका थंय एक देवा सांगता, देवाच्या आत्म्या सांगता तुका थंय एक मुखामुखी ते एक भेट जायना. देवाच्या आत्म्यान तुका आपोड न्हू रक्त मासांच्या कुडींत तुजो जल्म आयिल्ले बरीस. आत्मीक रितीन नव्यान तुवें जल्मल्ल्या करीत देवाच्या ता आत्म्या थावन तुवें जल्मल्ल्या करीत तूं सर्गीचें राज तूं पळोवंक शकचो न्हय. सकड तूं वाचताय सकड. तशेंच म्हज्या जिवितांत देवान त्या वेळाचेर केलें, त्या रेट्रिटा वेळाचेर देवान म्हाका ते उतार देवाक एक्सेप्ट कर जेजूक एक्सेप्ट करच्या विशयान म्हण तांणी सांगलें सिनर्स प्रेयर. आनी त्या विशयांत ह्या आमी आज पळोवंक वता. सो ते सिनर्स प्रेयर केल्ले कर्न कोणेंय शिकोवन दिल्ले वरवीं तें जाता की हीं सवालां आज आमी पळोवंक जाय. आनी त्या वेळाचेर म्हजे थंय देवान एक काम आरंभ केलें आनी हांवें तें सगळें म्हज्या काळजान तें हांवें म्हणलें तें मागणें कितें रोमागरांक बरयल्ल्या 10व्या अध्यायांत नवतां दांत कितें सांगता की म्हज्या काळजांत हांव पातयेलो. म्हज्या वॉन्टांनी हांवें प्रगट केलें ताचें नांव, तो म्हजो सोमी म्हूण सांगून, तो मरणांतलो जिवन जालो म्हूण सांगून, म्हज्या काळजांत पातयेवन म्हज्या पातकां खातीर मेलो म्हूण सकड हांव केलां. आनी हांवें तो एक तेदळा एक संतोश म्हज्या काळजांत आयलो. पूण म्हजें जिवीत तितल्यानच रावलें त्या कॅरिजमॅटीक मिटिंगाक वचें आनी खंयचो थंय एक फेवरेट म्हाका पसंदेचो संतोश दिवचो त्यो मात्र ते वचना हांवें चड वाचूंक सुरू केलीं. ताचे भायर दुसरें कितेंच वाडोवण म्हजें थंय आयलें ना. पूण उपरांत हांव वेतासतना म्हज्या जिवितांत हांव शिकप मुंदरसून वेतासतना संवसाराचे सर बुलोवण्यो आनी ते इश्टगती आनी हेर कितें सक्कड कितें काल चिंतूंक जाता तुमकां तें सक्कड म्हज्या जिवितांत आयलें आनी तें म्हजे कमिटमेंटांत वाडोवंक म्हाका मुखार वचोंक जालें ना. सगळो उजवाड म्हाका थंयसर मेळोंक ना. आज व्हडो हांवें सांगलें बरी हांवें तुमकां सांगलेल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया म्हाका शिकयतले नातरले. पूण अशें आसतना हांव म्हज्या फुडल्या शिकपा खातीर दिल्ली वचून पावलो. थंयसर पावल्लें तेदळा देवान एक वर्तें अजाप केलें. हांव शिकोवन आसले कडेन देवान म्हजे खातीरच म्हणलें बरी एका पंजाबी एका भावाक ताका सोडून लाभलेली तो एक शिस्त जाल्लो आनी तो सुवार्थ प्रगट करतालो. तसल्या एका भावाक थंयसर तो थंयसर म्हजे खातीर म्हूण म्हाका आतां तें स्वस्त चड आनी चड स्वस्त जाता. म्हजे खातीर ताका ताणें दडलो. ताणें येवन म्हाका सडीत सुवार्थ दिली आनी थंयसर एका सभेक वेचे विशीं सांगूंक लागली. पूण म्हाका तेदळाय सकड चड सत तें कळीत नातलें. कित्याक सांगता हांव हें तुका हांवें तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा सर पाळूंक तांकां शिकया. हांवें पवित्र स्नान घेवंक नातलें तें देवाक समर्पण कर. एका नव्या रितीन हांवें मागणें कर तेदळा अर्थ जावन सडयेत एक उजवाड येवन हांवें तेदळा ताका म्हजें जिवीत समर्पण केलें. हांव पयलें हांगा जावन वेत आसतना हांव परतून संवसारी जावन म्हणजे ते एक गिल्ट एक विशेश हांव देवाक मेसोवचें जिवीत जिवंक म्हाका जायना न्ही म्हणलें ते एक पश्चाताप म्हणजे ते आसलो. आनी उपरांत हांवें ते कॅरिजमॅटीक मिटिंगाक वचेंय सोडलें कित्याक म्हळ्यार ते म्हज्या काळजाचेर चड एक वजन गेल्लें बरी जालें. हांव दिल्ली गेल्लें ताळा ही संगत घडली आनी उपरांत ताणें त्या सभेक आपोवन व्हरता आसतना
म्हाका संपूर्ण सुटका जावंक ना. हांव तो वळी कितें करतलो, त्या सभेक त्या बावार्थाच्या मेळेक वेता आसतना पयलें ताच्याकडे पयलें हांवें वचून त्या मिसाक वचचें आसलें. आनी ताच्या उपरांत हांगासर त्या मिटिंगाक त्या सभेक तांच्या बावार्थांच्या मेळेंत आराधन करूंक आनी सकड उतार आयकूंक थंयसर हांव बसता आसतना देव म्हजे लागीं उलयतालो. तें तशें कर्ण हांव गांवाक मंगळूर शहराक हांव रजेर पाटी आयलो. रजेर पाटी येवन पाटी दिल्ली वेचक हांव ट्रेनाचेर बसोंक म्हूण वेता आसतना थंयसर एक विशेश घडीत घडलें. त्या वेळाचेर कोण त्या मेळींत त्या क्रावडांत वस्तू जाण आसात. ट्रेन थंयसर रावलां, हांव कितें घेवच्या खातीर म्हूण भायर आयलां. केळीं एक्चुली केळीं घेवच्या खातीर म्हूण त्या शॉपाक आयलां. थंयसर कान घेवन हांव धांवान धांवी ट्रेनाक असून वेता म्हणटा आसतना एकलो म्हाका अशें रावयता आनी म्हज्या हातांत एक मॅगझीन घालता आनी तो म्हणटा म्हाका कोणेंगे दिलें तुका हें गर्ज पडात तूं क्रिस्तांव जाल्यार म्हणलो आनी दिलें. हांव गेलो तें व्हरून गेलो म्हज्या अप्पर बर्थांत हांव बसून तें वाचूंक सुरू केलें. वाचूंक सुरू करतना म्हजो बायबल म्हजे सांगात आसलो. हांव वाचूंक सुरू करतना हेब्रेवान त्या विशांत एक सॅक्रिफिसा विशांत देव म्हजे लागीं उलयलो आनी तें एक रेवलेशन. त्या बुकाचें नांवूय म्हाका कळत ना, त्या मॅगझीन खंय आसलो खंय उपरांत खंय गेलो म्हणलेंय म्हाका कळीत ना. पूण त्या मॅगझिना मुखांत देव असो आत्म म्हजे लागीं उलय लागलो. म्हजी ते वयर बसून आसतना म्हज्या दोळ्यांत ताण दुखां देवंक सुरू जालीं. सत म्हाका त्या दाळा कळीत जालें आनी सतान म्हाका सुटका दिली. आनी ताचे उपरांत हांव गेल्लो 1985 पवित्र स्नान हांवें घेतलें त्या सभेंत दिल्ली रिवायवल सेंटर चर्च. त्या सभेंत देवान म्हाका एक शिस्त जावन वाडोवंक अवकाश करून दिलो. देवाचे उतराची सडीत जाणवाय म्हाका मेळ्ळी आनी देवा खातीर एक आशा आनी उज्जीवना खातीर एक आशा आनी देवा खातीर एक समर्पीत जावन जिवची आशा सडीत म्हाका कळ्ळी. सो देवान तें अजाप करिनासलें जाल्यार त्या हांवें शिकोवंक गेल्ल्या त्या इन्स्टिट्युटांत ताका धाडिनासलें जाल्यार आनी हांगासर एक मिरॅकल म्हणलें बरी. इतल्या जाणांक कोणाय कितें देवी येतें, पूण देवान त्या खेटींत हांव थंय वचून पावता आसतना त्याच वेळाचेर त्या मनशान त्याच वेळाचेर येवन तें म्हाका मेळचें बरी तो कोण म्हूण म्हाका कळीत ना. गॉड प्लेस्ड, देवान ताका थंयसर दवरलो आनी सारकी सुवार्ता मेळचें बरी म्हाका केलें. ओके, सो सुवार्थेचो संदेश तर कितें ही म्हज्या टेस्टिमनी सांगात पाटी हाका कनेक्ट करूंक वेता आसतना ताचे सभार पोटी हांवें आयकल्लें जावन आसा. म्हजे कडेन येताना दुसऱ्यांनी येवन सभार जण आयिल्ले आनी म्हणचे आसले तूं जर ह्या घडये मोरताय जाल्यार तूं खंयसर वेताय, तूं सर्गार वेता म्हूण तुका कळीत आसा की. तर सर्गार वेचें म्हणली ती सुवार्था अरंभ जाताली. तूं ह्या वेळार मोडशी जाल्यार सरकार वेचें, सुवार्था म्हळ्यार तांची तितल्याक सिमीत जावन आसली. तर आमी देवाच्या उतरांत हें पळोवया. हांगासर कोर्नेलियसाचें तें कितें ताच्या जिवितांत घडिल्लें ताचेर आमी ध्यान करचें जाल्यार आनी पेद्रुसोचो सर्मांव आमी पळयत आसतना आमकां स्वस्त कळटा. तर सुवार्थेक वेंगचें म्हळ्यार कितें, सुवार्थेक वेंगचें म्हळ्यार कितें म्हणलें तें हांव हे दळूसो ऑलरेडी म्हज्या टेस्टिमनींत येयले ती सांगल्यात. सो 10 अध्याय दंदोदच्या कृत्यांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमकां परत ते घटण आमी उडासा काडयात. देवोत मनीस उपवास मागण्यांत आसतालो, देवाक भियेतालो, दानधन करतालो. कोण तो जुदेव न्ही, जुदेवांच्या बायलो जेंटायल म्हूण सांगता. अनबावडती म्हणलें बरें, रोमासो एक अधिपती तो जावन आसलो. आनी तो कितें करता, देवाक भियेता, सक्कड करता देवाक सोदता. तो कोणाच्या देवाक, ह्या जुदेवांच्या त्या देवाक. ताका तो भियेतालो, ताका तो सोदतालो. आनी ताका ही सुवार्था ताका मेळ्ळ्या शिवाय ताणें परत नव्यान जल्मल्ल्या करीत तो सगळ्यांचे तें रास पळोवंक शकना म्हणलें. तें देव ताका कळीत करता. ताका दर्शनांत तो सांगता वचून पेद्रूक आपोवन हाड, कित्याक पेद्रूक ती चावी हांवें दिल्या. पेद्रू तुका ती सुवार्था दितलो, पेद्रू तुका सांगतलो
कितें ती सुवार्ता खंयची तुका गरज आसा, तुका एक उणें आसलें, तूं सक्कट करतलो देवाक भियेतलो पूण तुका कितें उणें आसलें तें तुका पेद्रू दाखोवन दिता. आनी पेद्रू तयार नातलो त्या वेळाचेर. पेद्रू थंयसर आसता आसतना पेद्रूक देव ताका ताका एक विजनांत ताका एका ट्रान्सांत ताका तो ताका तो त्या बर्मिदेशन बर्मिदेंत तो आसता आसतना ताका एक दर्शन पळोवंक मेळटा. आनी तातूंत तावन देव ताका उलयता आनी ताका सांगता हांव खंयचें पवित्र म्हूण केलां गी परिशुद्ध केलां गी तें अपवित्र म्हूण ह्या मल मेळ्ळें म्हूण तूं परिगण करनाका म्हूण सांगून तो सांगता. आनी तातूंत आसले पुरा ते खावूंक नजो म्हूण आडवरलेल्यो त्यो खंयच्यो मनज त्यो आसल्यो की तांकां तो सांगता त्या तूं उठ आनी ताका मार आनी तूं खा म्हूण. आनी त्या मुखांतर देव ताचे कडेन उलयता आनी ताका तयार करता कॉर्नेलियसाच्या घरा वचूंक. आनी थंयसर कॉर्नेलियसाचे जण येता आसतना देवाचो आत्म ताचे कडेन उलयता. आळे तुका तुजे सरशीन कोण येतात गी तांचे सांगता धैरान तूं वस म्हूण. आनी कॉर्नेलियसाच्या घरा वचून तो पावता. आनी कॉर्नेलियसान कितें केलां ताच्या कुटुंबाच्या कुटुंबदारांक ताच्या इश्टमंत्रांक ताच्या शेजारच्यांक सगळ्यांक थंयसर एकठांय केलां. आनी कित्याक तांणी सगळ्यांनी ही देवाच्या राजाची सुवार्ता तांकांय मेळचे खातीर थंयसर तांकां ताणें एकठांय केल्यात. आनी थंयसर पावले तक्षण पेद्रू कसलो संदेश दिता म्हणलें तें आमी पळयात. तें जाल्यार आमकां अर्थ जाता आमच्या सुवार्तेच्या संदेशांत आमची सुवार्ता म्हळ्यार कितें ती खतें कितें सकट आसा जंय म्हणलें तातूंत तें स्वस्थ जाता. सो 34 आमी वाचता तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्वस्थ जालें. जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंश आसा जाल्यारय देवाक मान वता. ओके सो आमी पळयता तशें करलो कोणी आसा जाल्यार देव ताका त्या देवाक भियेतल्या त्या मनशाक देव मान वता आनी ताका कितें उणें आसा की ताका वळख कोणशाक नव्यान जल्मोनशाक तें तो फावो करता ताच्या सेवकांक दाण तें आमी हांगासर पळयता. सगळ्या मनशा कडसो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मरिफत कितें हांगासर एक वड एक सत आमी पळयता सगळ्या मनशा कडसो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मरिफत शांती लाभता म्हणली सुवार्ता शांती लाभता म्हणली सुवार्ता. देवान कशें इज्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली ते तुमी जाणात. ते ताका खबर मेळ्ळ्या जावंक पुरो या वॉटेवर. सो हांगासर ते सडीत तांचो प्रकटण ना. जुवान स्नान परगटलें त्या उपरांत गालिलेंत सुरू जावन आख्या जुदयांत कितें घडलें तें तुमकां हें कळीत आसा. सो ताका कळीत आसलें जाय जायना जाल्यार पेद्रू तितल्या धैर्यान तांचे कडेन म्हणटना. रोमी अधिपती तो जावन आसलो तांक कितें पुरा घडिल्लें तें सक्कड ताका कळीत आसलें. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन माखलो ह्या विशांती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगात आसुल्लो. आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सुवात सर्वाचे आमिंस साक्षी. एक कुर्सार उमकाळावन ताका ताणें जिवेशें मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पळोवंक निर्मिलें. सक्कड लोकांक न्हय लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे सांगता जेवल्या आनी पियेल्या आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकर्त नेमला म्हणून लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतेल्या सोमेस्तांक ताच्या नांवा मरिफात पातकांचें बोक्सणें मेळटा म्हणून सोमेस्त प्रवादी रुजवात दितात. हो साचो संदेश. ओके आनी दुसरे खंयचेय संदेश पेद्रूचे संदेश जावं दी पावलाचे संदेश जावं दी आमी पळयतना तांतूं थोड्यो बेजीक संगती या मूळ संगती थंयसर आसात ते मिस तांतूं ना ते हरियेक ते म्हणटात आनी त्या संगती विशांत आमी ते पळयता. से पेद्रू अशें उलोवन आसतना तसो संदेश आयकून आसले सोमेस्तांचेर पवित्रत्म देंवलो. सो पवित्रत्म तांचेर देंवलो आनी उपरांत तांकां त्या अकरेचे ते अखेर पर्यंत आमी वाचचें जाल्यार थंयसर आमी पळयता ते दुसऱ्या भासांनी ते उलोवंक सुरू करी लागले. कशें पयल्या त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा जुदेवांचेर पवित्रत्म देंवलो आनी ते दुसऱ्या भाशांनी उलोवंक
सुरू तांणी सुरू केलें आनी देवाक अर्घान दिवंक सांगलें. तशेंच हांगासरी घडटा आसतना तांकां कळटा की तें देवान तांचे थंय आमचे थंय केल्लें बरीच तांचे थंय काम केलें. आनी तदाळा पेद्रू तांकां सांगता तर तुमी बाप्तिस्म घेया. देवाच्या आत्म्यान ऑलरेडी तुमी भरल्यात, नव्यान तुमी जल्मल्यात, थंय तुमी बाप्तिस्म घेया. ओके, आनी तांकां बाप्तिस्म दितात. तर ह्या संदेशांत कितें सकड एक्सक्यूज मी संदेशांत कितें आसलें म्हण आमी पळोवचें जाल्यार आमकां थंयसर सात संगती आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें, देवा थंय कसलोच एक पक्षपात थंयसर ना आनी खंयच्याच जनांगांत जावं दी. कोण देवाक भियेता आनी नितीवनपणांत चलता, बरीं कामां करता, ओके, देवाक भियोन नितीवनपणान जियेता, देवाक मेसोवचें तसलें मानवलें तसलें जिवीत जियेता, तसल्याक देव ताची कृपा दाखयता. ताकासो तो प्रकट करता, ताची सालवासावाची वाट तांकां दाखयता म्हणलें तें सत जावन आसा. ओके, पूण तें करचे खातीर कशें कॉर्नेलियासान कितें केलें तशेंच तांणी करूंक आसा. सो दुसरी संगत आमी पळयता, जेजूस तो स्वामी सर्व कितें सांगता थंयसर तें ऑलरेडी आमी पळय सर मनशा कडेन असो स्वामी म्हणटल्या जेजू क्रिस्त मरिफात शांती लाभता. तो जावन आसा स्वामी तो जावन आसा ताचें नांव जावन आसा सर नांव प्रास वर्तें जावन आसा. ओके, रोमांत रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत 9:10 9:13 म्हणसर आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमकां सबार संगती थंयसरी परत कळटात. आनी म्हज्या टेस्टिमनींत हांवें सांगलें हांवें कितें केलें म्हण सांगून फात्योंक आसा एक कितें म्हण जेजू म्हज्या पातकां खातीर मेलो आनी मेल्ल्यान तो तिसरे दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो म्हजो स्वामी म्हण हांवें पात्योंक आसा आनी तोंडान उसारूंक आसा स्वामी म्हूण. स्वामी म्हणटा आसतना फकत तें एक तोंडा उतराक म्हणचें न्ही, या जेजू म्हण आपोवचें न्ही. 13व्या वचनांत थंयसर आमी पळयता कितें, हुएवर कॉल्स ऑन द नेम ऑफ द लॉर्ड शाल बी सेव्ड. ते वॉट इज द मिनींग कॉल्स ऑन द नेम ऑफ द लॉर्ड, स्वामी म्हूण स्वाम्याचें नांव तो स्वामी म्हूण वळखो. ताका अदीन जावन तें करचें जावन आसा. बेश्टें नांव उलोवंक इलेक्शन कितेंच जायना. जेजू म्हण इलेक्शन सालवासांव मेळना. ओके, जेजू म्हण इलेक्शन सालवासांव मेळना. थंयसर शेवाचें पूत आमी आमकां उड आसा ती ते 19व्या अध्यायांत आमी वाचल्लें उड आसा स्टडी करता आसतना. तांणी कितें म्हळें, पावलान प्रगट करच्या त्या जेजूच्या नांवान आमी तुका फर्मायता समोर. तसल्या संगती वरवीं बचावी मेळटा आसतना तुजें नांव तें सरकारी कळीत आसता, तुजें नांव पाताळी कळीत आसता, देंवसराक कळीत आसता, सर ताच्या सक्तेंक कळीत आसता. पुढच्या आयतारच्या संदेशांत आमी त्या नांवाच्या सक्ते विशयांत आमी जाणा जाल्या. पूण त्या नांवाची सकत तुका केदाळ्या कळीत जाता, केदाळ्या त्या नांवाक तूं वळखताय, त्या नांवाची सकत तूं वळखून जाणा आसाय, भोगून तूं जाणा आसाय, तुका आतां पयर थंयसर सुटका जाल्या आनी ताचेर भावार्थ आसा. त्या नांवाक कितली सकत आसा, तो तें नांव कोणाचें, कोण तो जावन आसा, सर पदवी सर अधिकार त्या नांवा बापान म्हाका दिला म्हण जेजून सांगलें तें त्या प्रमाणे तें जाता आसतना मात्र आनी त्या ताच्या स्वामीपणाक थंय वळख जाता आसतना तो स्वामी म्हूण वळखत आसना. ताचो अर्थ ताच्या उतराक हांव काल जाता आसतना तेदळा मात्र तें जाता. कॉलिंग ऑन द नेम ऑफ द लॉर्ड इज नॉट कॉलिंग ऑन जेजस म्हण तेय करतात, जेजू म्हण तेय म्हणटात, येय म्हणटात, तांकां सगळ्यांक बचावी मेळटा की तांकां बचावी मेळना. देवाक भियेतल्यांक देवाचें नांव उलो करतल्यांक देव अवकाश दिता तांकां ती सुवार्ता मेळचे खातीर, नव्यान जल्मोवचे खातीर. देखून आज आमकां स्वस्थ जाय जे ही बायबल स्टडी करता आसतना जेजूचें नांव तें उलो करतल्यांक जेजूच्या नांवान म्हण म्हणलें तक्षण थंयसर बचावी त्या सगळ्यांक बचावी मेळोंक ना. त्या खातीर आमकां ते एक ह्या मिसावांच्या म्हयन्यान ती आमी जाणा जावंक जाय. आमचें तें एक बर्डन आसा जाय, आमकां तें एक कळीत जाय जाय. आमकां सत तें कळीत जाल्यार मात हेरांक सत सांगूंक आमी सक्ता. नांवान कोणी क्रिस्तांव जायनात, कितें केल्लें या खंयसर गेल्ले वरवीं क्रिस्तांव जायनात. बगार तो स्वामी म्हूण वळखत आसतना ताचें नांव उलो करता आसतना
मेल्ल्यांतलो तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जाला म्हणून पात येवन तो ताका तुजें जिवीत दिवन तुवें ताका अधीन जाता आसतना मात्र तुका सालवसांव मेळटा, तूं बाचाव जाताय, तुजें नांव त्या दाळा सरकार थंय बरयल्लें आसता, पाताळी बळयल्लें आसता, देंवसराकय कळीत आसता, सगळ्यांक कळीत आसता. आनी तशें जाता आसतना जिणी थंयसर बदलता, जिणी थंयसर बदलता तसो गुरतू. सो जेजू जावन आसा स्वामी, आनी जेजूक तो अभिशेक दिवन जी गॉड एनॉयंटेड दीस जीजस वीथ द होली स्पिरीट एंड पावर. सो कित्या खातीर ते एनॉयंटींग थंयसर म्हणटात मेस्साया एनॉयंटेड वन, अभिशिक्त तो देवान बासायलो सोडवणदार तो, ते राखून आसले जुदेव राखून आसले ते, आनी जुदेवांत हांव खंडीत कॉर्नेलियसांनी राखून आसलो. सो कितें थंयसर संदेश थंयसर आस देव ताका तो धाडटा, हो देवान धाडलेलो, देवान सोडवणदार जावन स्वामी जावन हांगासर धाडलेलो. ही केम फ्रॉम गॉड, ताचेर तुवें पात्योंक जाय जाय ती सुवार्ता. आनी ताका त्या थंयसर किंगडम, दोन किंगडम, दोन राज्य, एक देवाचें राज आनी एक सैतानाचें राज. देर इज अ क्लॅश ऑफ द किंगडम. जेजून कितें केलें, ही वेंट अबावट, तो पवित्रत्म्यान भरलेलो माखलेलो जावन, वो माखलेलो क्रिस्त जावन तो गेलो, सगळ्यांतल्यान गेलो. आनी ताणें कितें केलें, ताणें बरें केलें, सगळ्यांक बरें केलें. आनी देंवसाराच्या अधीन आसल्ल्यांक हर एकल्याक तो गूण करीत गेलो म्हूण सांगून. आनी उपरांत कितें सांगता पाव, ताका जुदेवानी आनी दुसऱ्या अधिकारींनी सांगता मेळोन ताका त्या नालिसायच्या कुर्साच्या मोरणार ताका मोरणाक ताका फावो केलो, कुर्सार ताका खिळायलो, उमकळ्ळो तो थंयसर. पूण देवान ताका थंयसर सोडूंक ना, तिसऱ्या दिसा ताका पुनर्जन्म केलो. सो संदेशांत हें सत तें जाय जाय, दुसरें सकड न्ही सुवार्थेंत. आमच्या सुवार्थेंत कितें आसता, आमकां पयल्लें आमकां इमाजी दिसतात, सांत भक्त दिसतात, मरी दिसता. आमी तें ताचेर आमी वेतां. पूण हांगासर कितें ताणें ह्या संगती विशयान कितेंच ताणें उलोवना. ह्यो खंयच्यो संगती, खंयच्यो संगती देवाच्या उतरांत आसात, कितें तो स्वामी, तो स्वामी ताका भागवंक. आनी ताका भागवत आसतना आमकां आनी एक संगत आमकां हांगासर कळटा, कितें म्हळ्यार थंयसर जेजून दिल्लो तो देवान दिल्लो तो उपदेश ते आमकां कळटा. हें पळय करूंक ना तें इमाजी जावं दी, आयडल्स जावं दी, ताका आराधन करूंक ना, आराधन करूंक ना, आराधन करूंक ना. स्वामी जेजू मात आनी ताचें रूपणें थंयसर ना, फोटो काडून कोणी दवरूंक ना. हे आमी जाणा आसून स्वामी म्हणटा आसतना, स्वामी म्हणटा आसतना आमी तो जीवन जाल्लो महिमेंत देवाच्या उजव्याक बसून आसलो तो जावन आसा, सर अधिकारान बरलेलो तो बाळ न्ही, तो कुर्सार ना आसुल्लो, पूण तो ताका निकेपिलो आनी तो तिसरे दिसा मरणांतलो पुनर्जीवन जालो. तो स्वामी, तो महिमेचो स्वामी, तो पदवेदार स्वामी देवाच्या उजव्याक बसुल्लो तो स्वामी, ताचे विशांत आमी उलोवचे जावन आसा, ताची सुवार्ता. पूण ह्यो संगती आमी कोणाय की वसोन सुवार्ता दिता आसतना हें तें म्हूण सांगून बोटां जोगच्याक न्ही, आमी दिवंक आसची सुवार्ता हें जावन आसा. सो हांव हें सांगता आसतना तें कळीत जावचे खातीर हांव सांगता, कोणाय कबान करच्या खातीर न्ही. हांगासर ऑफकोर्स आमकां समजता, पूण हेर कोण आयकतात तांकां अपमान जावचे खातीर न्ही, पूण सत दाखोवन दिवचे खातीर. देवाक सोदतेल्यांक, देवाक भियेतेल्यांक, देवाक खऱ्या काळजान सोदतेल्यांक देव तांकां उजवाड मेळचे बरी करता, तांकां फावो करूंक तो आशेता. आमचे खान आमी उक्तें दवरूंक जाल्यार, आमचे दोळे आमी उक्तें दवरूंक जाल्यार, आमचें काळीज उक्तें करूंक जाल्यार, ताच्या उतरांत आमी सोदूंक जाल्यार, हांवें कशें सोदलें की तें उतार आयकत आसतना आनी देवाचें उतार म्हाका मेळटा आसतना तें सत म्हाका खडी जाता आसतना देवान म्हाका कशें सुटका दिली, भितर सुटका दिली, भायल्यान सुटका दिली, ताचे खातीर जिवंक आशा ताणें आसा केली. सो ही इज द लॉर्ड, ताका तिसरे दिसा मोर्नांतलो ताणें जिवंत केलो आनी असो क्रिस्त देवान बसयलेलो, देवा थावन तो आयलेलो. सो ताचे भायर कोणाय की
बच्चा बिना पांचवी संगत आम्ही पळयता ताका कितें ही इज अपॉयंटेड ताका देवान कितें कितें कर नमियारला थंयसर आमी पळयता जिव्यांचो ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नीती करत नेमला म्हणून लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयन साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताके दिल्या सो तो नीती करत जावन आसा सोडून दार तो जावन तो आयिल्लो पूण तो नीती करत ही जावन आसा नीती करत जावन तो येतलो मनसुबदार जावन तो येतलो ही इज अपॉयंटेड तेंच करच्या खातीर ताका नेमक केला देवान आनी तशें तो येतलो अकरेच्या त्या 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 दुसऱ्या येण्या वेळार तशें तो येतलो तशें तो येतलो ताचेर विश्वास केल्यांक ती सोडवून संपूर्ण तरान ती दिवच्याक तो येतलो आनी ताका इन्कार केल्ल्यांक ताचे ते बाबार्थ दवरून येतल्यांक ताका रिजेक्ट केल्ल्यांक मनसुखदार जावन तो येतलो आनी सोबी संगत आमी पळयता हर एक ह्या ह्या संगते विशांत तो सांगता कोंकणींत खंय आसा म्हण ह्या विशांत देवान पयल्यांच सर सांगून दिला म्हणून ह्या ह्या वाक्या भागांत खंयसर कितें आसा तें म्हाका आतां मेळना सो प्रोफेसीस देवान पयल्यांच भासयल्लें हें पुरा सक्कड तें तें थंयसर थंयसर आमकां आमकां वाचूंक मेळटा त्या त्या वाक्या भागांत कितें म्हणटा पोरण्या तेस्तमेतांत जाल्ल्यो त्यो ते सक्कड प्रवाद हाचे थंयसर ते जारी जाल्यात आनी तो जावन आसा भासायिल्लो सोडवंदार एक्सक्यूज मी भासायिल्लो सोडवंदार एनॉयंटेड वन मेस्साया येवंक आसुल्लो तस्स तो जावन आसा म्हणून थंयसर थंयसर ते सक्कड ताचें तें फुलफील जालां म्हूण सांगता आनी निमाणें तो कितें सांगता हुएवर बिलीव्स इन हीज नेम ताचेर पातयल्ल्यांक सक्कडांक ते कितें जाता ताका सतमंतेल्या सोमेस्तांक ताच्या नांवां मरिफात पातकांच्या बॉक्सांनी मेळटा म्हणून ओके थंयसर आसा सोमेस्त प्रवादी रुसवाद दितात थंयसर तें आसा हांवें आत्तां सांगिल्लें ते प्रवादी रुसवाद दितात इजायस प्रवादी 53 आनी हेरे कडेन आमकां वाचत त्या किर्तनांनी आमकां वाचूंक मेळटा प्रवादी प्रवाद कर्ण उलयल्लें ताच्या पयलें उलयल्लें त्या जेनेसिस तावन उपरांत म्हूण आसत एझेकेलाच्या त्या जेरेमायाच्या प्रवादांनी हरये कडेन तें ताचे विशांत तें थंयसर बरयल्लें तें आसा सक्कड तें नीज जालां आनी ताच्या नांवां मरिफात तें बॉक्सांनी मेळटा दुसऱ्या नांवां तावन तें बॉक्सांनी मेळना खंयचेंच नांव वाटो वाटो सबार नांत देवा सरशीन वचोंक हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत म्हूण जेजून सांगलें सो दुसरें थंयसर ना जुवांच्या वांजेलांत आमी पळयता ते आरंबार जेजून ते म्हणचे म्हणचे ते कितें ताचेच विशांत तो सांगता आसतना थंयसर देवान संवसार असो असोय मोग केलो आपल्या एकल्याच पुताक ताणें वपसून दिलो असोय मोग केलो आपल्या एकल्याच पुताक ताणें वपसून दिलो ताचेर विश्वास केल्या कोणेच नासयना बगार तांकां सस्नाकचें जिवीत मेळ्ळां जाय म्हूण सस्नाचें जिवीत खंयसर आरंभ जाता तें ताचें सांगता तो रिलेशनशीप तें मेळटा आसतना तें ते राजू वॉर्स बोर्ड किंगडम ऑफ गॉड ते काळजांत तें येता आसतना तो थंयसर किंग जावन तो सोमी जावन थंयसर येता आसतना ते दळा थंयसर ते आरंभ जाता सस्नाचें जिवीत आनी आखेर मुसर तें उरता तें उरता तें आमी समजता आनी तांतू त्या उपरांतल्या वचनान सांगता कोणाय की देव जेजू तो देवाचो पूत संसाराची जडती करूंक आनी ताका क्यास्तीक वळख करूंक तो आयिल्लो न्ही बगार कित्या खातीर तो आयिल्लो ताचे तावन तांकां बाचावी मेळच्या खातीर पूण तांकां क्यास्त कित्याक फावो जाता तांकां फावो जाता कित्याक म्हळ्यार देवान धरलेल्या त्या एकल्याच पुताक जॉन चॅप्टर 3:16-18 थंयसर आमकां स्वस्त कळटा तें 18व्या वचनांत कळटा कित्याक तांकां क्यास्तेक ते वळख जातात कित्याक म्हळ्यार देवान धाडलेल्या त्या बाचावी जो दिवच्या त्या एकल्याच देवाच्या पुताक तांणी तिरस्कार केलो देखून
दुसऱ्या खातीर न्ही, ते बरे या पाड म्हणल्या खातीर न्ही, तांचे जिवीत हेरांच्या की पाड म्हणल्या खातीर न्ही, या हेरांच्या की बरे म्हणल्या खातीर न्ही, तांकां ख्यास्त फावो जाता. कित्याक कित्याक म्हळ्यार देवाच्या एकल्याच पुताक तांणी तिरस्कार केल्ल्या खातीर, बाचावेची वाट जावन सोडवणेचें सोडवण जावन पातक पाताक पुसून काडची शेळी जावन दाडलेल्या ताकाच इन्कार केल्ल्याक, देवाची वाट इन्कार केल्ल्याक मात्र थंयसर कितें जाता, थंयसर ताका बचावी मेळना म्हणलें आमी पळयता. ओके, कोण थंयसर अनम्यूट केला जाल्यार प्लीज म्यूट इट, कीप इट म्युटेड. आवाज येते आसा हांगा सर, प्लीज. सो आमी आमी पळयता सुवार्थेंत कितें तें सकड आसलें म्हणलें आमी थंयसर थंयसर पळयता. सो फस्ट कोरिंथियन्स 15:1-8 आमी वाचचें जाल्यार थंयसर फस्ट कोरिंथियन्स 15 आमी पळोवचे जाल्यार थंयसर सुवार्थेंत पावलान खंयचे संगती सांगल्यो म्हणलें आमकां कळटा. भावानो हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्था भावन. हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्था आतां हांवें तुमच्या उगडा सांग हाडटां, ती तुमीच मानून घेतली आनी तातूंत तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडतल्यात, ना तर जाल्यार तुमचो भावार्थ निरफळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसलोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिल्लो तो संदेश हो पवित्र पुस्तक प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणें तिसरे दिसाचो पुनर्जिवन जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो, उपरांत एकच फावटी 582 चड जाणांक तो दिश्टी पडलो. तांचे मदले 77 जण आजून पर्यंत जिवंत आसात. हालेलुया. सो हांगासरी आमी कितें पळयता ते संगत पावलान सांगचें तें जावन आसा. आनी ताणें म्हणचें जेजू जिवन जालो भावार्था प्रमाणें एकॉर्डींग टू द स्क्रिप्चर्स. तो परत परत सांगता देवाच्या उतरा प्रमाणें. पवित्र पुस्तका प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका न्ही केपेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणें तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो. ओके, सो परत परत ताणें सांगचें जावन आसा. आनी कितें तर जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो आनी जेजू सोमी. आनी तुमकां ती हांवें तुमकां कळीत केल्ली मानून हांवें तुमच्या उगडासाक हाडटा, तुमी ती तुमी स्विकार केल्ली ती सुवार्था म्हूण तो तांकां सांगता.
तुम्हीच ती मानून घेतली आणि तांतू तुम्ही आताही स्थिर असात. हवें परगट केल्या तशीच तुम्ही ती सांभाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तारान जोडतल्यात, ना तर तुमचो बवार्थ निर्फळ जातलो. या संबंधी गालात घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले एक वचनी हांव वाचूंक आशेतां हांगासर. आनी तें जावन आसा गालात घरांक, कित्याक म्हळ्यार सबार हांव आरंभार हांवें सांगता आसतना हांवें म्हळें तें जावन आसा आमी सारक्या रितीन सुवार्ता सबार पोटी घेवंक आमी शकना. ती सुवार्ता गालात घरांत सांगता सांग पावलो चॅप्टर 1:6-8 आमी पळोवचें जाल्यार क्रिस्ताच्या दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगळी सांडून दुसऱ्या सुवार्थे फाटल्यान तुमी धांवतात तें पळोवन हांव भोव चड अजाप पावतां. दुसरी म्हणली सुवार्था आसा म्हण न्हय, पूण थोडे जाण तुमकां साळ वयतात आनी क्रिस्ताची सुवार्था बदलूंक प्रयत्न करनासात. पूण आमीच जावं वा सर्गींत हांव आयिल्लो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्थे शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडो. येदोळूच सांगलां तेच परी परत्यान हांव तुमकां सांगता, तुमी मानून घेतलेले ते सुवार्थेक शिवाय कोणीय दुसरी एक तुमकां परगट करीत जाल्यार ताचेर बहिश्कार पडो. ओके, सो हांगासर आमी कितें समजत हांव आमी समजत हांव ओके सम इंटरनेट प्रॉब्लम हांगा आसा. सो दया करून सो इंटरनेट प्रॉब्लमा खातीर हांगासर हांव आय एक्सप्रेस माय एपॉलॉजीस. सो हांगासर रेकॉर्डिंग आसलें तें परत आमकां आयकूंक जाल्यार तें जाल्यार आमकां तें कळटलें. सो गालातकारांक बरयत आसतना सांग पावलो कितें म्हणटा, आमी तुमकां दिल्ली सुवार्था आनी ही सुवार्था खंयची आमकां मोन जाल्ले परी ती बदलूंक जायना. ती सुवार्था ती सांग पावलान दिल्ली सुवार्था, पेद्रून दिल्ली सुवार्था, देवाच्या उतरान सांगली सुवार्था, ताका आमी फेथफूल आसा जाय आनी देवाक थंयसर काम करूंक आमी सोंडी जाय. तेदा मात्र थंयसर देवाचें काम वरते रितीन जावंक साध्य आसा. तर आमी हांगासर कितें आमी पळोवंक जाय जाय मार्क्स चॅप्टर 1:15 तें हांव रेफर करूंक आशेतां. जेजून थंयसर सुवार्था तो प्रगट करत गेलो म्हणटा थंयसर, आनी थंयसर अशें सांगता मार्क चॅप्टर 1:15 14:15 जू हांक धर्न बंदन गेल्या उपरांत जेजू गालिलयांत येवन देवाची सुवार्था प्रगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सत्मना. ह्या सुवार्था सत्मना, बिलीव इन द गॉस्पल इट्स अ गूड बरी खबर ह्या सुवार्था ती. तर सुवार्था ती बरी खबर घेजय जाल्यार सुवार्था घेजय जाल्यार थंयसर तें आमी समजूंक जाय जाय देर इज अ किंगडम, एक देवाचें राज आसा आनी त्या राजांत भरती जाता आसतना थंयसर एक राय आसा आनी रायाची शिकोवण, रायाची खुशी, रायाची आज्ञा थंयसर पाळूंक आसा. ते दळा मात्र तूं रासांत भरती जाताय. आमी सबार पोटी पळयता आनी वडोलता हांवें सांगिल्ले वरी आमकां सबार रितींचे ते
स्वार्थी स्वार्थ या देवान सांगितले तसली नाही ती, देवाक पहिले स्थान दिवची नाही, मनशाक पहिले जाऊची, मनशाक इंग्लिशांत बारपोटी हे उतार ऐकलं जाऊ शुगर कोटेड गॉस गॉस्पल म्हणून सांगू, म्हणजे साखरी बरी तुका खाऊंक या तुका पसंद जाऊचे बरी जा करन आम्ही ती स्वार्थ ती प्रगट करूंक आम्ही भाई सरता कित्याक आम्ही चिंता तसें केल्यार मात्र देवा थंय लोक येता म्हण, तसें तसें केल्ले लोक देवा थंय आयले आयले म्हणली कसलीच गॅरंटी ना, तसल्या संगती खातीर देवा कशी ना आयल्या जाल्यार तसल्या संगती मेळनात त्या देवान पयस वचूं की तांकां चड वेळ लागना तांकां, कित्याक म्हळ्यार फॉर द रॉंग रिजन दे हॅव कम. गॉस्पल इज नॉट हिलींग, गॉस्पल इज नॉट ब्लेसींग. सुवार्थ म्हळ्यार ते सुवार्थाचे बाय प्रॉडक्ट्स मस्त आसात पूण हिलींग सुवार्थ न्ही, ब्लेसींग सुवार्थ न्ही. तूं क्रिस्त थंय आयलें लक्षांत तुजें सरकस परिहार जाता तर ती सुवार्थ न्ही. सुवार्थ जावन आसा कितें कितें म्हळ्यार देवासो देवा तावन आयिल्लो तो देव पवित्र आणि पाताक देवा तावन पयस करता देखून ताणें धाडलेलो सोडवंदार तसोच तो पू तूं तो मेलो तो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो पुनर्जीवन जालो. कित्या खातीर मेलो पातकांच्या बक्षण्या खातीर ताच्या रक्ता मरिफात पातकां ती पसून काडटात तो सारांश तो आसा जंय आनी तो मुनसुबदार जावन घेतलो. ताचें एक किंगडम आसा, ताचें एक राज आसा काळजांचें काळजांत तें राज आनी तें राज परतून बहिरंग रितीन ह्या संवसारांत येवचें आसा. तो मुनसुबदार जावन येता आसतना तो सोमी जावन परत तो दुसऱ्या येण्यांत तो येता आसतना पूण तांतू तूं वांटेली जावचे खातीर आज तुवें तूं जिवंत आसतना तुवें एक निर्धार करूंक आसा. तुझ्या निर्धारा प्रकार तुजे तुजो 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 फुडार तुजें भविश्य तुजें इटर्निटी ते सासन खंयसर तें आसतलें म्हणलें त्या विशयान जावन आसा सुवार्थ. खंडीत ती सुवार्थ घेता आसतना जेजूक स्वामी म्हूण वळखत आसतना ताचें राज ताचें आडळीत तुज्या जिवितांत येता आनी त्या वरवीं बदलावन येता. सैतानान तुज्या जिवितांत हाडचें सक्कड थंयसर ताचे वयर जेजूच्या नांवान जेजूच्या सत्तेन थंयसर सुटका ती मेळटा. ताचें राज थंयसर येता आसतना ताचें तें राज ताची ती सकत ताची ती पदवी हांगासर ती जाहीर जाता प्रगट जाता. तसो अर्थ सक्कड तें कितें म्हणटात ताच्या उपरांत तुका पिडा ना, ताच्या उपरांत तुका कस ना, ताच्या उपरांत दूख ना, तें जेजून खंयसरी सांगू ना. जेजूच्या सुवार्थेंत थंयसर कुरीस आसा, जेजूचो शिस्त जावच्यान कुरीस घेवंक आसा, जेजूच्या शिस्तल्यान जेजू सस्नेक जिविताच्या वाटेर चलतल्याक ताका अशीर वाटेन चलोवंक आसा, अशीर बागलांतल्यान वसोंक आसा, ताका कस आसात खंयच्याच खंयसरी तें ना म्हूण खंयसरी सांगूं ना. तर आज गालात गरंग बरयल्ल्या पत्रांतल्यान आमी वाचले बरी ती आनी एक सुवार्थ ती प्रगट जावची आमी पळयता. कान करजूतां कान शांत करचे तसली प्रॉस्परिटी गॉस्पल म्हूण आमी म्हणटा ताका. ह्या कृपे वरवीं तूं कितें केल्यार जाता, तुवें पवित्रपणांत जियोंक ना, देवाक भियोन चलोवंक ना, देव समजता म्हणलें तें एक नवें एक हें आसा मस्त तसले शिकाप येता शिकाप ते सूख शिकोवन थंयसर येवचें आमी पळयता. दॅट इज द रॉंग गॉस्पल. देखून आमी खंयचो गॉस्पल आमी ताका वेंगून रावंक आसा शिस्त जावन चलच्या खातीर जेजून सांगलें शिस्त जावं आनी सर ती हांवें शिकयल्ली सर ते आज्ञा पाळूंक तर त्या आज्ञेतावन आमी भायर वचची तसले गॉस्पल गी खुशी करच्या खातीर दादोशी करचे खातीर मनशाक दादोशी करचे खातीर संवसारीपण हाडचे खातीर या समाधान करून ते जेजूचे स्वामीपण वळखोवन जेजू देव म्हणलें वळखोवन तो पवित्र म्हणलें ताच्या शिकोवण्याक वळख जावन अधीन जावन रावंक तुका सांगता आसतना एक कुटाम जावन एक सभा जावन तुका कुडीचे सांदे जावन तुका थंयसर दवरले आसतना मस्तक जावन ताणें सांगिल्लें ताणें उलयल्लें राय जावन ताणें उलोवचें ताच्या राजाचें सर्गींचें राज तो राय तो स्वामी तो देव तो ताची शिकोवणेक आसा ती उरल्ल्या रितीन न्हय तें सक्कड तें स्विकार करन आसतना मात्र थंयसर कुरेस घेवन तिरस्क इन्कार करन ताच्या फाटल्यान वसोंक ताका मात्र बचावी.
ब्लेसिंगा खातीर न्ही, ब्लेसिंगा खातीर जेस मस्तुजन जेजूच्या पाटलाव करून आयले त्या दीस, तांणी करचीं अजापां पळोवन थंयसर आयले. पूण तांतले सबार जण त्या दीस काड ताका कुरसाय ताका म्हणटा आसतनाय थंयसर थंयसर ते आसले तांच्या ते बोबाडतल्यान सांगता. तर तांकां बचावी मेळ्ळी की तांकां बचावी मेळूंक ना. बचावी मेळच्या खातीर हे सकट नातल्यार कांयच करूंक जायना, तर त्या रायाचो पटलाव करचो. हुएवर कॉल सुद्दां न्ही हो त्या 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 वाक्य भागाक आमी थंयसर या. आनी उपरांत कन्क्लूड करता रोमागरांक 10 9-13 आमी पळोवचे जाल्यार जेजूस स्वामी म्हणून तुझ्या वोंटांनी तूं परगट उसाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सत्मनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. जेजूस स्वामी म्हण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सत्मनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या भावार्था द्वारी तुका देवाचें नितिवंतपण आनी तोंडाचे उसारणे द्वारी तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत्मंतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक स्वमेस्तांचो सर्वेस्पर तस्सू आनी आपणाक उलो मारतल्या सक्तांक तो ह्या तेस्त मापान दितलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्वराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो धारण जोडतलो. सर्वेस्वर म्हण थंयसर हांगासर आसा. इंग्लिशांत सांगतना लॉर्ड हुएवर कॉल्स ऑन द नेम ऑफ द लॉर्ड सर्वेस्वर खंडीत स्वामी म्हण आमी म्हणटा. तो तर कशें तो स्वामी म्हण वळखता. ताचेर नांव उलो करचें कशें तो स्वामी म्हण सांगूं. फकत नांव तोंडार उसारना न्ही, जेजू म्हण म्हणून न्ही, जेजू जेजू म्हूण ते जाल्यार तुका सालोसांव मेळटा ना, मेळना. जेजू स्वामी म्हण तूं परगटता आसतना, तोंडान तूं परगट उसारता आसतना, तो देव म्हूण सांगून तूं परगट उसारता आसतना, तस्सू देवान दडलेलो म्हूण उसारता आसतना, तस्सू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतली म्हूण उसारता आसतना, तस्सू वाट सत आनी जिवीत म्हूण तूं उसारता आसतना. आनी ताका अधीन जाता आसतना मात्र थंयसर थंयसर तुका सालवासांव मेळचें जावन आसा. सो तर आनी एक गॉस्पल आमी उसारूंक जायना. त्या जैलाच्या हाचे विशांती आमी पळोवचे जाल्यार फिलिपी जैलान थंयसर सोम्या ते आयिल्ल्याक ताकाय तो सांगता बिलीव ऑन द लॉर्ड, बिलीव ऑन द लॉर्ड जिजस क्रायस्ट. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तूं भावार्थ दवर, विश्वास दवर, तेदळा तूं बचाव जातलो आनी तुज्या घराणें बचाव जातले. तुवें विश्वास दवरल्यार तुज्या घराणें बचाव जायना. ताच्या त्या घर त्या पॅकेजींत घराण्याकी थंयसर आसा. कॉर्नेलियसाच्या घराण्याकी तशेंच जालें. आनी हर एकल्यांनी विश्वास दवरता आसतना मात सो हांवें विश्वास दवरलेलो आनी एकल्याक बचावी मेळना ते आमी उडास दवरूंक जाय जाय. सो आमचो गॉस्पल तो आनी एक गॉस्पल जावचो नाका. गालात घरांक बरयल्ले बरी आनी एक सुवार्ता जावची नाका. सो आनी एक सुवार्ता जावची नाका आमची. देवाच्या उतरान कितें आसा ती सुवार्ता स्विकार करून दित, करनासतना रावन दित, ती तांची खुशी. पूण तुवें सूख गॉस्पल दिवन, सूख सुवार्ता दिवन कोणी तुज्या सभेक येतात जावयेत, या तांणी मागणें केलें जावयेत, तांतू कितें फायदो?
देवा कळीत असा, तांकां बचावी मेळोवंक ना, पूण ती फटोवन पडटा तर तूं फटोवन पडटाय गी, तूं फटोवन पडटाय गी। बाप्तिस्म कोणाक, पवित्र स्नान कोणाक, सभेंत आयिल्ल्यांक गी। आमी सभार पोटी हो आयलो, ताणें मागणें केलें, आयलो येते आसा, इतलें इतलो तेंपतावन आसा, सभेंत इतलो तेंप आसा, तर ताका बॅप्टिसम दी जाय म्हणल्यार आमी पळयता तें दुसरो भागांत ताचे विशयान चडीत आमी पळयतल्या। तर शिसाक, शीस जाल्ल्यांक, एक समर्पण करतल्याक, प्लीज अनम्यूट, प्लीज म्यूट इट हुएवर इज डुईंग अगेन एंड अगेन। सो तशें जाल्ल्याक मात्र ती मात्र तो ताका सुवार्थ मेळ्ळो, ताका बचावी लाभल्या। तर आमी फटोवन पडचे नाका, सभेंत आयिल्ले वरवीं कोणायकी बचावी मेळना। तें एक सिनर्स प्रेयर म्हूण आमकां एक कॉमन जावन गेलां, तें एक मागणें। आनी एकल्यान म्हणलें, हांव शिकयतां जर जावयेत, हांव शिकयतना रडटा जावयेत, म्हाका तें न्हीज जाता जावयेत, पूण त्या मनशाक तें अनुभवांत येवन तो स्वामी म्हूण सांगून ताका कळनातल्यार, ताका तें उगडापण जावनातल्यार, ताणें तें समर्पण करिनातल्यार, ब्लॅसिंगा खातीर तो आयलो जाल्यार, पिडा गूण जावचे खातीर तो आयला जाल्यार, देंवसाराचे उपाद्रसात देखून तो आयला जाल्यार, तें सकट जेजू दिता, खंडी दिता, पूण ताका गॉस्पल मेळ्ळा गी। हो गॉस्पल मेळ्ळा गी, जेजू जावन आसा स्वामी म्हणलें, जेजू जावन आसा सोडवणदार आनी स्वामी म्हणलें, जेजू सुटका दितलो मात्र न्ही, जेजू ब्लॅसिंग दितलो मात्र न्ही, जेजू दयाळ आनी मोगाळ मात्र न्ही, जेजू देव जावन आसा, देवाचो पूत जावन आसा, ताचेर भावार्थ दवरता आसतना मात्र तें सोडवन मेळटा। सबारां पैकी एकलो तो न्ही, हें जावन आसा गॉस्पल, तें आमकां कळीत आसा जाय। सभेक आयिल्ले उर्मी या एक पटी मागणें म्हणले उर्मी ताका कोणायकी बचावे मेळना, तांच्या जिवितांत स्वामी आसा गी। जो क्रिस्त आसो ताचे थंय क्रिस्त आसा, तशें जावचे खातीर। सो जिणी बदल नातल्ली ती क्रिस्तांव गी, तांकां सुवार्था मेळ्ळ्या गी। आमी ते सवाल विचारूंक जाय सभेंत, आनी आयच्या स्टडीचो मूळ उद्देश तो जावन आसा, आमी आमचें जिवीत आमचें परकुचे खातीर, हेरांक आमी संदेश ती सुवार्था दिता आसतना सारकी सुवार्था दिवचे खातीर, त्या मूळ तत्वां पैकी तो तत्वांत कळयिल्लो, देवाच्या उतरांत कळयिल्लो तो संदेश आमचो गी, आनी तो संदेशाक वळख जाल्ल्यान, क्रिस्ताच्या त्या स्वामीपणाक वळख जाल्ल्यान थंयसर जिणी बदलची, जी जिणी बदलनातल्यार तांकां सुवार्था मेळोवंक ना, तो संदेश तांकां मेळोवंक ना। तांणी खंयचो गी दुसरो संदेश घेतला आनी त्या संदेशाक वळख जावन तांचें जिवीत तें आसलें बरीत पयलें। रिपेंट एंड बिलीव द गॉस्पल, बिलीव ऑन द गॉस्पल, द किंगडम ऑफ गॉड इज एट हँड। तें राजवटकी, देवाची राजवटकी, देव राजवट चलयता जाल्यार, पवित्र देव थंयसर आसा जाल्यार, ताका समर्पीत जिणी आसता जाल्यार ताची शिकोवण थंयसर घेता, ती शिकोवण घेवन पवित्र स्नानांत ताचो पाटलाव तो करता, तेदाळ ताची जिणी बदलता, ताचें मायंड, ताचें तें चिंताप तें बदलुनूच आसता, वेवहार बदलुनूच आसता, संबंद ते खंयच्या रितीन आसात गी ते बदलुनूच आसतात, देवाच्या खुशेक सरी जावन, देवाच्या उतराक सरी जावन, देवाच्या उतराच्या तत्वांक सरी जावन, आनी तो जावन आसा संदेश, तो सुवार्था, आनी ती सुवार्था बदलता, कृपेची सुवार्था ती बदलता, कृपा खंयच्या खातीर, बदलोवचे खातीर, देवाच्या सारक्यांत बदलचे खातीर, तें जावचे खातीर। शीस म्हूण आरंभार आमी उल्लेख केलो, तांकां शीस करा। शीस म्हळ्यार कितें? शीस म्हळ्यार कोणाचे शीस जाल्यात की ताका दाखोवन दिवचे, ताच्या शिकवणें दाखोवन दिवचे, ताचे गूण दाखोवन दिवचे, ताचे बरीस, ताका ताची शिसाची जिणी पळयत आसतना ताचो स्वामी कोण, ताचो मेस्त्री कोण म्हणलें पळोवंक जावचें तसलें। सो देखून जेजूची खुशी आशा जावन आशिल्ली कितें? ती जावन आशिल्ली तें तांचे थंय जावचे खातीर, तांचे थंय जावचे खातीर तांकां शिस्त करा। शिस्त करा म्हळ्यार खंयचें सकट तांकां शिकोवण दिवन, तांकां लायक जावचें तें शिकोवन, तांकां चार दिसांक तें येवचें बरी करचें न्ही बगार सर सतां,
तसं पाटलावकरचे म्हळ्यार तो स्वामी जावन व शिरवाटेन वसोन कुरीस वावन तसो पहिले मोग कर थंयसर रावंक ते जावन आसा सुवार्ता तो जावन आसा स्वामी. तर त्यो सात त्या प्रमुख संगती तांतू आसुल्ल्यो त्या संदेशांत आसुल्ल्यो कितें देवान धाडलेलो तो देवासो देवा तावन आयलेलो माखलेलो भासयलेलो सोडवणदार तो राय तो एक राजवट आसा ताचें त्या राजवटांत राजवटाक अधीन जावंक आसा रायपणाक अधीन जावंक आसा तुवें आनी तो कुर्सार मेलो तुज्या बदलाक पातकाचें पातकाचें बलिदान जावन तो मेलो मेल्ल्यांतलो तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो हें सर पात येवन तूं ताका परगट उसारताय तुज्या जिवितांत तुज्या तोंडांत जावं तूं उसारन सांगताय आनी त्या प्रमाणे तूं चियेताय ते दळा तुका बचावी लाभची ती जावन आसा आनी ती जावन आसा तो जावन आसा संदेश सुवार्तेचो. तो जावन आसा सुवार्थ ती जावन आसा सुवार्थेचो तो जावन आसा सुवार्थ सुवार्थेचो संदेश आनी ताका आमी वेंगचें जावन आसा ते डिसायपल जावच्या खातीर शिस्त जावच्या खातीर हें आमी उडासान दवरचें. आनी हांगासर ही हे ही बायबल स्टडी आखेर करता आसतना मुखल्या त्या बायबल स्टडींत आमी पळयतले हांव ते दुसरें स्टेप हें पयलें स्टेप सुवार्था सारकी सुवार्था खरी सुवार्था ती घेवची आनी त्या सुवार्थेक वेंग मारची आनी आमी तें करचें आमच्या जिवितांत आमी करूं ना जाल्यार एक नवें समर्पण आमी करचें दुसऱ्यांक आमी सारकी सुवार्था दिवं ना जाल्यार ती सारकी सुवार्था दिवंक एक समर्पण करचें आमी मागणें करया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घां दिता आमचे कडेन तूं उलयलोय आनी ही मूळ तत्वां विशांत आमी पळयत आसतना आमी दुदाचेरच रावचें तसले क्रिस्तांव जायनासतना बगार आमच्या जिवितांत ती आमी कोणाक शिस्त करूंक आशेता हांव तुजे सुवार्था दिवंक आशेता हांव तांच्या जिवितांत ती हें ही सतां ताची ती बुन्याद सारक्या रितीन घालूंक आमी पावच्याक आनी एक कम्युनिटी ऑफ डिसायपल्स आमी जावच्या खातीर सभेंत सुम्या सक्क आमी ते शिस्त जावन वाडच्या खातीर शिस्त जावन जियेवच्या खातीर शिस्त जावन उलोवच्या खातीर आमी जेजू बरी जावच्या खातीर कसो आमचो उद्देश आमच्या दर्शनांत कितें तुवें आमचे कडेन स्वस्थ रितीन तूं उलयलाय गे सोम्या हें तुजें तावन म्हण आमकां आमकां परत परत आमकां तें कळटा तुजे बरी जावचे खातीर शिस्त तुजे बरी शिस्त मेस्त्री बरी शिस्त जेजू बरी जावचें तें उलोवच्यांत मोग करच्यांत पळोवच्यांत आपुडच्यांत देव बापाच्या घरा खातीर उर्बेंत मागण्यांत भक्सुच्यांत तर एकांत तुजे बरी आमी जावचे खातीर आनी तसले शिस्त जावचे जावंक जावन जियेवंक आमी आशेत आसतना हें एक समर्पण आमी करता तशें जावंक तुज्या कृपे वरवीं आमकां साद्य जाता आनी आमकां तूं बदलिताय आमचे चिंता बदलिताय आमचे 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 बिहेवियर चाल समकण तूं बदलिताय ह्या सर्वा खातीर तुका आमी अर्घां दिता आमकां तुज्या आशिर्वादान आनी समाधानान तूं धाड ह्या उतराचेर सडीत तुज्या आशिर्वादांनी उगडापण तूं दी पवित्रज्ञा आनी तुका महिमा जावं दी आनी कोण हांगासर ह्या उतराक आयकतात गी हेर आमचे सुम्या तुजो तुजी सारकी वळख नातल्ली कोण आमच्या मोगाची ह्या हेरांक कोणी आयकत आसले पवित्रज्ञा तुमसू तांकां सारकी ती एक जाणवाय तुंदी उगडापण तुंदी खंयचेंच शीम थंयसर येनातले बरी खंयचेंच अकमान म्हण चिंतिनासतना बगार तुज्या उतराक अधीन जावन तुजो मोग करतली तुज्या उतराक केदींकच ती तिरास्कार करना पूण कशें तुज्या उतरांत सोदलें गी हेरांनी सोदून सोदून तुजें सत तांकां कळीत जालें गी प्रत्येक जावन त्या बेरियाच्या त्या शिसांनी देखून सोम्या तुजो मोग करतली कोणी आसत जाल्यार कोर्नेली आसा बरी कोणी आसत जाल्यार ह्या संदेशाक आयकोवचें तांचेर तुवें विशेश तिची कृपा दाखोवन तांचे कडेन तूं उलय कोर्नेली आसाक तुवें उलयल्लें बरी त्याच प्रकार तांचे कडेन तूं उलय आनी हो संदेश सभारांक मेळोवन दी तुज्या उतराचो मोग आनी उतराचे एक आशा आनी तुज्या उतरांत सोदचें तें तें एक तुज्या तुजो कोण मोग करतल्यात कोर्नेली आसा बरी अर्दें सत कळीत आसून भायर उरलेल्यांक सोम्या तूं आपोड तूं तांकां
तुझ्या ते संपूर्ण हाड तुझ्या राजाक येऊंक तू फावो कर, नव्यान जल्मोक तू फावो कर. आणि या संदेशा मुखांचा बारक आशीर्वाद जावं दी. आणि आमकां तुझ्या आशीर्वादान आणि कृपेन तूं धाड, समाधानान तूं धाड, मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.